नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत इंडोनेशिया जोड आयोगाची बसका नवी दिल्लींत जाली. विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर आनी तांचे इंडोनेशियन समपदस्थ सुगियोनो हांणी हे बसकेचें फुडारपण केलें. सोशल मिडियावेल्या एका पोस्टांत डॉक्टर जयशंकर हांणी सांगलें, दोनूय राष्ट्रां मदल्या व्यापक रणनीती भागीदारींत फाटल्या वर्सांनी बरीच वाड जाल्या. राजकी संरक्षण आनी सुरक्षा, दर्यावेळो आनी जहाज येरादारी, वेपार, फिनटॅक, भलायकी, वखदां, सारें, खनिज तशें पर्यटन, शिक्षण आनी सांस्कृतीक सहकार्याचेर ह्या वेळार चर्चा जाली अशें तांणी म्हळें. तशेंच दोनूय फुडाऱ्यांनी प्रादेशीक घडामोडी विशीं दिवप घेवपाचेर आनी भोवपक्षीय समन्वय मुखार व्हरपाचेर तशेंच भारत आशियाई संबंद घट करपाचेर भर दिली. डॉक्टर जयशंकर हांणी सांगलें, फाटल्या 4 वर्सांच्या काळांत दोनूय राष्ट्रांच्या द्विपक्षीय संबंदांत म्हत्वाची उदरगत जाल्या. तशेंच भारत इंडोनेशियेन फाटल्या वर्सा द्विपक्षीय संबंद स्थापन जाल्ल्याची 75 वर्सां मनयली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मेजर अभिलाषा बराक हांकां संयुक्त राष्ट्र संघटनेचो लश्करी लैंगीक समानताय अधिवक्ता पुरस्कार फावो जाल्ल्यान परबीं भेटयल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां, हो भोवमान मेजर बराक हांच्या उत्कृश्ट सेवेक आनी संयुक्त राष्ट्र संघटनेच्या शांतताय राखपाच्या मोहिमेंत भारतान बऱ्याच काळासावन केल्ल्या योगदानाक मान्यताय दिता. हें काम देशांतल्या जायत्या तरणाट्यां खातीर प्रेरणा थारतलें अशेंय तांणी सांगलें. मेजर अभिलाषा बराक सध्या लेबननांतल्या संयुक्त राष्ट्रांच्या शांतताय राखण मोहिमेंत एंगेजमेंट टीम कमांडर म्हणून काम करता. न्यूयॉर्कांत संयुक्त राष्ट्रांचे सरचिटणीस आंतोनियो गुटेरसान तिका हो पुरस्कार भेटयलो. तशेंच मेजर बराक ही भारतीय सैन्याची पयली बायल झुजारी हेलिकॉप्टर पायलट आनी हो प्रतिश्ठीत भोवमान मेळोवपी तिसरी भारतीय अधिकारी आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय बायलांच्या फुटबॉल पंगडाक सैफ चॅम्पियनशीप 2026 जैतिवंत जाल्ले खातीर परबीं भेटयल्या. काल गोंयांत मडगांव शारांत जाल्ल्या फायनलींत भारतान डिफेंडिंग चॅम्पियन बांगलादेशाक 3-1 अशी मात दिवन विक्रमी 6व्या खेपे हें जैत मेळयलां. खेळगड्यांनी पुराय सर्तींत उत्कृश्ट कुशळटाय, निर्धार आनी संघटात्मक भावना दाखयली अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळां. पंगडाक मेळिल्ल्या येसाक लागून देशभरांतल्या तरणाट्या खेळगड्यां मदीं आत्मविश्वास आनी धैर्यान आपली सपनां साध्य करपाची प्रेरणा मेळटली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी हें जैत भारतांतल्या बायलांच्या फुटबॉलाच्या वाडट्या बळग्याक प्रतिबिंबीत करता अशें म्हळां. तशेंच देशा खातीर हो अभिमानाचो खीण आशिल्ल्याचें म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पंगडाच्या उत्कृश्ट कामगिरीची तोखणाय करून ह्या जैताक लागून फुडाराक आनीक तरणाट्यांक फुटबॉल खेळपाक प्रोत्साहन मेळटलें अशें म्हणलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ह्या येसाक लागून देशभरांतल्या तरणाट्या खेळगड्यांक प्रेरणा मेळटली अशें म्हळां. मान्सून सक्रीय जाल्ल्यान फुडले 2 ते 3 दिसांनी देशभर व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. सध्या उत्तर आनी मध्य भारतांतल्या कांय वाठारांनी उश्णतायेचें ल्हार सुरूच आसा. वेधशाळेच्या म्हणण्या प्रमाण मध्य अरबी दर्या, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगणाचो कांय भाग, तामिळनाडूचे उरिल्ले भाग, नैऋत्य बंगालचो उपसागर, उत्तरेंतलो बंगालचो उपसागर आनी ईशान्येच्या राज्यांनी फुडले 2 ते 3 दिसांत पावसाक पोशक वातावरणाची निर्मिती जातली. दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, केरळ, माहे, उप हिमालयन, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांकां फाल्यां व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फाल्यां अंदमान आनी निकोबार जुंवे, आंतरीक कर्नाटक, गोंय, कोंकण, लक्षद्वीप, तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल आनी ईशान्य राज्यांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडटलो असो अदमास खात्यान उक्तायला. मजगतीं हवामान खात्यान फुडले 4 दीस दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, अस्तंत राजस्थान आनी दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेशांत उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें.
तो मेरेन नमस्कार.